मॉन्सून पूर्व तयारेचे फाटभुंयेर सांताक्रुजांतल्या फुटबॉल मैदाना लागसार आनी पणजे माळा वाठारांतल्या पावसा पयलींच्या कामां करपाक संबंदीत प्रशासनान सुरवात केल्या. पावसाच्या दिसांनी उदक सांठोवन उरचें न्हय तशेंच नागरिकांक त्रास जावचो न्हय हे खातीर गटार निवळ दवरप तशेंच दुरुस्ती करपाचें काम हातांत घेतिल्लें आसा. हुंवाराची स्थिती उप्रासची न्हय ताका लागून संबंदीत प्रशासनान काम सुरू केलां. बुट्टी कोयर येता, लोकांक खूब त्रास जाता. शॉपांनी शॉपांनी बी उदक भितर सरता. सो तेंचो रिक्वेस्ट आहलो, ही ड्रेन आमकां फूल क्लीन करून, तेजी आख्खी चोक जाल्या म्हणून, फुडली माती देंवन आख्खी ही फूल ड्रेन चोक जालेली. सद्याक तिंगा ती अर्दी नितळ केल्या. आतां ती मेन नाला पासून आतां नितळ करतले, पण ती फुडें प्रॉब्लम जायना धांवपाक लोकांक. आणि दुसरें ते हे सायडीन ऑपोजीट नाला आहा, तेजे उदक वयता. हय, तेजें उदक वयता, बट ते ते सायडीन वयता. सो हे ही ड्रेन जी गेल्या ती इंटरनल ड्रेन वयची, ती चामुंडाची डायरेक्ट ती फुडें दर्याक कनेक्ट जाता पळय ती. सो ते ड्रेनीक कनेक्ट आसा. सो ती आमी आख्खी ओपन करतात, सो that कितें पावस पडल्या उपरांत डायरेक्ट उदीक त्या ड्रेनीन वयचें आनी कितें मागीर बुट्टी येयना जावपाक. सो लोकांक त्रास जायना, तिका जायना ते भाशेन आमी करतले. सगल्या कडेन आख्खे सांताक्रूज चालू केले तुमी? हय, आमी आतां म्हाज्या वॉर्डान हांवें चालू केला. सगळे आमचे मेंबर कोणा पंचायती आपणाच्या वॉर्डान सगळ्यांनी चालू दवरला. आतां भितर दोन स्लॅब प्रेस जालेले भितर, may be because of heavy load truck बी वयता, कितें वयता पळय, ते गाडी वयता त्यो. पण आमी ते ओपन करून भायर सावन दिसतालें की बाबा तेजी ती सायडीची रिटेनिंग वॉल आहा ती, तेजेर स्लॅब रेस्ट जाता पळय तो, ती मागीर आमकां दिसली ती कॉलेप्स जाल्या म्हणून. सो आतां ओपन करून पळयत जाल्यार फॉरें ती ओनूच तेजी ती हे सायडीची आहा ती रिटेनिंग वॉल, ती कॉलेप्स जालेली आहा. आनी सो आमी आतां ती आतां रिकन्स्ट्रक्ट करता आतां सद्याक, so that easy equal flow वचपाक. कित्याक लागून ती कॉलेप्स जावन, ती प्रेस जावन आख्खो चोक जालेली थिंगाच. सो तेकाच लागून उदक भायर सरना? हय, तेका लागून तें उदीक भायर सरना, तितलें आख्खें भोंवतालें आनी तें वयल्यान येतालें. सो तेका लागून आमी तें सारकें करतले, so that it will have a good easy flow म्हणून.